Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. My sarpanch is on record during after the cabinet. Michael Lobo himself has said that my counterpart फेब्रुवारीन जाल्या एप्रिलान तो म्हणटा की my counterpart from Saligao is also opposed to the garbage treatment plant म्हणून. पेपर पेपर म्हणटा पळय, हांवें पेपर्स हाडलेले आसा आनी not only papers, but I have high court judgments. हायकोर्टाची जजमेंटां पास केलेली आसा right from 2003 till 2019 and 2020. But literally people are being fooled. लोकांक पिशान काडली. हो प्लॅन हो करता दिलीपाक खबर ना. 2013च्यान एडवोकेट ह्या देशान एकूय ऑर्डर पळोवंक ना. This job was actually of learned advocate rather than me going to all and digging out all this. हे सगळें म्हाका म्हाका करपाची गरज नासली. जर आमचे शिकलेले आनी तेन्ना 2013च्यान हो मॅटर जर कोण फॉलो अप करताले, तेंच्यांनी जर हें काम केल्लें, म्हाका हितून वचचें पडचें ना. कितें ताका आनी कितें म्हणपाचें त्या मनशाक? पेटिशन फायल केल्लें कोणें? डीन डिक्रूज, गोवा फावंडेशन, तांणी पेटिशन फायल केल्लें हायकोर्टान. त्या पेटिशन आमी आहा. त्या पेटिशनाचे जो दाखयता ऑर्डरी, ते ताका मंत्री आसतना दिश्टी पडना काय मंत्री आसतना ताका खबरूच ना, थंय लक्षूच दिवना? तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें जालां हें तुका गव्हर्मेंटांतल्यान मंत्री म्हणून तुज्या मेजार येता आनी तो पळय सांगता, मायकल लोबोचें दाखयता एक कटींग कसलें तरी. मायकल लोबो ते कटींग जावन मायकल लोबो आत्र्या पयल्यान आज हें उलयता, फाल्यां तें उलयता, ताजेरूय उलयता. ते सगळे आमी मान्य करचें ट्रूथ म्हणून? मायकल लोबो म्हणटा तो कितें उलयता तो, सो ते सगळे मान्य करचें? 18 फेब्रुवारी कॅबिनेट डिसिजन जालें 19न. 14 जुलयाक तुका ड्रॉप केला कॅबिनेटांतल्यान. सो कितले म्हयने आले? ह्या पिरियडान एक तरी बाबा तुवें लेटर केला? कित्याक एज मंत्री तुवें लेटर केलां?